आदर्श युवक संघ श्रावणगिरी खोतीगाव ही संस्था 1995 सुरू झाली. त्यामुळे आज आम्ही विशेष असलेले दोन महत्वाचे भाग मंडळाचे तुमच्या समोर तुमच्या लोकांचं आमंत्रण करत श्रमधाम कन्सेप्ट असं किंवा काणकोणनी गोवाभर सुरू करत अशा एक विहिरीतून आज आम्ही तुमच्या सगळ्यांना आपयला आणि आजच्या समारंभात आमचे उपस्थित असतात पंचायत खात्याचे डेप्युटी डायरेक्टर सपांगम तसेच आमच्यो लेजिस्लेटिव्ह सेक्रेटरी नम्रता उर्मन, आदर्श संघाचे सचिव अशोक गावकर, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे सरपंच उपसरपंच आम्ही सगळे लोकशाही मानणारे लोक आणि लोकशाहीच्या माध्यमांतल्यान जे इलेक्टेड जे लोक असतात आमचेर जनतेची श्रद्धा असता म्हणजे आम्ही आमदार करून सभापती करून आमची श्रद्धा आसा तशा तरेचो देश आम्ही सगळे फुडें व्हरत असता आणि ताचेर श्रद्धा कायमस्वरूपी उरची देश बळकट जावचो आणि म्हणजे ग्रामपंचायतचो सदस्य आसत ते जायत न्ही जाल्यार तो गांव सक्षम जावप तो बोर्ड जो आसा किंवा त्या सरपंचाच्या माध्यमांतल्यान ती पंचायत सक्षम जावप आमी जे आमदार शासन चलयता त्यामुळे गोंय सक्षम जावप अशें ढोबळपणान ती डेमोक्रेसीची एक जबरदस्त श्रद्धा आमचेर आसता हे सगळे आमी आज पर्यंत फुडें व्हरत आसा ते अदीक बरें कशें जावंक येता म्हणजे बाकी जी रुटीन प्रोसेस ताज्या पेक्षा कशें बरें जावंक येता हाचो विचार आमी दर एकट्यान केलो जाय जाल्यार सुंदर गोंय निर्माण जावंक येता. आमी आज प्रामुख्यान दोन विशयां खातीर तुमकां आमी चर्चा तुमचे डायलॉग करतले तुमचे आमी अपेक्षा धरतले आमी सगळे या तुमी करपाचें न्ही आमी सगळे बरोबर या हे सांगता आसतना हांव एक आतां गेली अनेक वर्सां म्हणजे साधारणशे 95 पासून जर हांव सामाजीक क्षेत्रांत आसलो जाय म्हजें स्वताचें एक ओपिनियन मत तशें तयार जालां आनी तातलें अशें की समाजातले सोसायटीतले 20% लोक जे आसा न्ही ते समाजाक देशाक आनी ह्या जें बरें जाता पळय न्ही ताका ताजो पार्टिसिपेशन रोल आसता. मागीर तुमी म्हणटले की 20% जर रोल आसत जर जायत न्ही 80% लोक गेले खंय एक प्रश्न आमचे समोर तो आमी बरें डीप थिंकींग करून ते विचार करपाक 50% जे लोक आसा न्ही स्थितप्रज्ञ आसता अशें म्हजें मत. स्थितप्रज्ञ म्हणटा समज एखादो एक्सिडेंट जाला आसत जर जायत जाल्यार त्या एक्सिडेंटा आणि तातूंमध्ये परत पंचायतीन डेप्युटी सरपंच आणि सरपंच केले आसा न्ही म्हजी एक धारणा आसा तुम्ही 20% आसा न्ही हय म्हण आवाज येना आमी सगळे 20% हांव मानता हांव 20% दोतोरान मानता तुमचें काम करता न्ही दोतोर 20% म्हणजे फुडले जर त्या गांवचे समाजाचे गोंयचे भविष्याचे जर शिल्पकार कोण आसत जर जायत न्ही जाल्यार आमी 20% अशें हांव मानता. परत तातूंत म्हाका हें करपाक लायनाका परत तातूंत 20% करपाक लायनाका म्हणजे आमी 20% लोक आतां 20% लोक म्हणटा आसतना आज हांवें श्रमधामाचो कन्सेप्ट जो हांवें तुमचे समोर दवरूंक आसा म्हणजे हांव थोडो इन्स्पायर्ड जालो म्हणजे दोन ह्या सगळ्यान म्हाका इन्स्पायर केलें म्हणजे अशेंच इन्स्पायरेशन न्ही पण अदीक इन्स्पायर केलें ते आमी काणकोण पुरते मर्यादीत आसा काणकोणा पुरते मर्यादीत आमी इन्स्पायर्ड जाले सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगलें मोटिवेट केलें बाबांनो आमी घर बांदुया म्हणजे आमी कितें मोठे चमत्कार केलो अशें कांय ना आमी सादारणशे न्ही म्हणजे तुमी सादारणशे जाणटे आसत जर जायत न्ही ताजो बापूय आसत जर जायत न्ही आनी ताका विचारलें 50-100 वर्सां फाटीं जर आनी तो सहज आमचे एक रिमार्क म्हणटा आयको म्हणटा आमचे ल्हानपणांत आशिल्ले ते दीस बरे आशिल्ले
ल्हानपणा आशिल्ले दीस बरे आशिल्ले म्हणजे आज सांगपाक जर दीस न्ही आज चल्ला ती बरी चलना अशें अशें ताजें म्हणपाचें. आनी त्या पुच्यान आमकां लक्षांत येता की आदी सादारणशे 50-100 वर्सां पयलीं आसली गांवांत जरी 40-50 घरां आसत जाल्यार 100 घरां आसत जाल्यार त्या इतल्या गांवां भितर मनीसपण जे आसा न्ही ओतप्रोत भरले आसता. ताका खंयच म्हणजे एखादो भुरगो आसत जाल्यार जाल्यार ताका खंयचोय जाणटो ताका तापयतलो ताका वयर सकयल करतलो कारण तो गांवचो भुरगो जर चुकीची गजाल करता ती ताका म्हणजे इनडायरेक्टली सगळ्या आवय बापायन ताका मान्यता दिल्ली आसता. पण आज ती मान्यता ना. कोणें जर तापयला आसा ते म्हज्या भुरग्याक तापयतलो कोण जो आसा ताका एक कल सुरू जाला आसा. आनी त्या वेळा पयलीं जर पळयत पयशाक किंमत नासताली मनीसपणाक गांवचे लोक एकमेकांक सगयताले कोण वाडयताले कल्चर ते संस्कार तो सांगता आशिल्लो. आनी तातूंत कशें आसतालें एखादा मत्सारको भुरगो आनी कोण त्या गांवांतल्यान शिकलो आसत जाल्यार न्ही बरो दोतोर जालो इंजिनियर जालो आसत जाल्यार त्या गांवांक अभिमान सामके त्या गांवांतले सामान्य मनीस तो जाणटो मनीस आसा कांय कळना ताका पूण म्हजो दोतोर तो तुजो बरोबर न्ही म्हणजे छातीक हात मारतालो की गर्व केलो. पण आज जी परिस्थिती निर्माण जाली गांवांतल्यान एक भुरगो शिकून जर एखादो दोतोर जालो खंयचे जर एक समजा डायरेक्टर जालो आनी कोण जालो आसत जाल्यार तो आज गांवांत पावस ना वचत म्हणजे कालांतरांनी म्हणजे एखादो सामान्य भुरगो जर एखादो म्हणजे UPSC पास जालो मामदार जालो डायरेक्टर जालो आसत जाल्यार ताजे ताणी जे जग ताणी थी पळयलें नाशिल्लें आज शहरांत पळयलें न्ही म्हणजे आपूण बाकीच्या सारको आपण फुडें वचचो त्या स्पर्धे भितर जो आसा न्ही तो जो मनीस आसा न्ही तो गाडी बंगले बाकी ह्या सगळ्या गजाली आसा न्ही शेवटी तो आपल्या भावांक विसरता आपल्या गांवांक विसरता आनी सगळ्यांक विसरता. तो गांवांत केन्नाच भोंवना आनी शेवटी जो हताश निराश जाल्लो मनीस आसा न्ही जो छाते वडयतालो आसा न्ही तोय ती निराश जाता. आणि अशें म्हाका दिसता आज गोंयांत जे आसा सबंद गोंयांत एक 2 ते 3% जे लोक आसा न्ही अशें हताश निराश आसा. आतां ते पयल्या पयलीं म्हज्या काणकोणांतले आमी केला पूण तशें काणकोणाक आसा तुमच्या थिंग आसतले. आनी हे सगळे जे लोक आसा न्ही आज आमी सरकार उलयता सरकार आसतना परत ती आत्मनिर्भर बाकी सगळे गजाली आसा तुमी डायरेक्टर आसा बाकी वेंचर आसा बाकी सगळे आसा. तातूंत मध्ये प्रॉब्लेम जो आसा न्ही की हांगा मुख्यमंत्री सांगता आमी सगळे सांगता सगळ्यांच्या बाबा शेवटच्या मनशाक सक्षम करपा खातीर त्या सुदृढ आनी ताजें डेव्हलपमेंट करा. आमच्या सरकाराच्यो स्किमी आसा त्यो शेवट पर्यंत त्यो खंय खंय पावपाक जाय त्यो पावयता आमी सांगता पावयता. पूण तातूंतलो परत एकदां 2-3% जो मनीस आसा न्ही ताका खंयचे समजा एखादो डायरेक्टर आमी डेप्युटी डायरेक्टर गेलो आनी लास्ट नंबर मनशा म्हण गेलो जाय जाल्यार ताका समजा पंतप्रधान आवास घर ताका दिवपाक जाय समजा ताका अटल आश्रय योजना दिवपाक आनी खंयची योजना दिवपाक जाय आसत जाल्यार एखादो अधिकारी वता वता तो म्हणटा की कागदी घोडे करता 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 ताका ते कागदी घोडे करणेच शिकले ना एखादे भाटकार आनी ह्या सगळ्या गजाली आनी शेवटी त्या मनशाक सरकारची योजना म्हणूंक शकना अशे जे लोक आसा ते लोक गोंयांत आसा ते आमी दाखयले की अदो सांगना की कोणा तरी भाटकाराचे आसतले घरांत आसतले नंबर नासतलो आनी कितें आसतलें सगळे प्रॉब्लेम आसता. आनी त्यामुळे असो एक तर आमी मनीसपण आज ह्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान आमी जी आमी फाटली जी आमी गांवची मनीसपण म्हणजे जाका पयशाक किंमत आसा आमी सगळे गांवचे लोकूच मदत करताले. हांव केन्ना सांगता की आमी समजा त्या वेळाचेर जर एखाद्या घरांत साखर जर नासत तर जायत न्ही जाल्यार सुद्दां तो मनीस बिंदास ताचे फाटीं कारण अशें की येदेशे कप फाटल्या दारांतल्यान व्हरताली आवय किंवा भयण वताली ते शेजाऱ्याक व्हरताली ती कप भरून ती साखर घेवन वताली च्या व्हरताली आनी त्या मनीस जो कोण सगळ्याक आसा ताका च्या करून दिताली बरोबर न्ही. म्हणजे गांवची परंपरा कितें आसताली परत ते साखर व्हरून दिवपाची परत समज तांदूळ सोंपले जाल्यार ती तांदूळ व्हरून दिवपाची म्हणजे त्या मनशाक मागतल्या मनशाक कांय दिसनाशिल्लें परत मनीसपण भरले आसताले. आज ते कांय तरी सानत गेल्ले आसा आनी सानत गेल्ल्या हातूंत जो आसा न्ही जो व्हडलो मनीस आसा न्ही तो तसोच सुरला आनी ती जी गांवचे मनीसपण ते पुनर्स्थापीत करपाचे म्हणून विचार जो आसा न्ही श्रमदान योजनेच्या माध्यमांतल्यान आमी केलो आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमी आपयले मोबिलायज केले ती अशें आमची भयण निराश आसत जायत न्ही जाल्यार तुकाय पंच
मिरोवपाचे अधिकार ना. आमी मनीसपण जागोवया. आनी हो एक उलो मारता आसतना फक्त आमी कार्यकर्त्यांक सांगलें की आमकां एक रुपया दियात आनी एक दीस दियात आनी एका हेर हे सगळे फुडें गेले आनी तातूंतल्यान की अलगद फंडाचें साधनशें 2-2.5 म्हयन्याक दोतोर गेला ताणें पळयलां की 2.5 म्हयन्या भितर सगळ्या कार्यकर्त्यांनी कांय कार्यकर्त्यांनी अशें की केन्नाच ताणें म्हणजे जर एखादो आर्थीक सदन आसत जर जायत न्ही एखादो कार्यकर्तो ताका केन्ना चिरो करपाची की चोबो करपाची गरज ना, तो मानाय लायफान करतो. पूण तो कार्यकर्तो सुद्दां जे आसा ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक म्हणजे म्हजी मिसेस आसा जायत न्ही तिणें म्हाका दिसता एक 40-50 चिरे आपले घेतले आसा. म्हणजे अशा तरेचे जे कार्यकर्ते आसा न्ही मागीर इतले इनवॉल्व जाले ह्या कार्यकर्त्याच्या भरोशाचेर जे आसा न्ही आमी 20 घरां कंप्लीट करपाक शकता. आनी ह्या सगळ्याक आनी आमी तो प्रयोग म्हणून केल्लो जो मार्चान सुरू केल्लो, मार्चाच्या 30 तारखेक सुरवात केल्लो तो सादारणतः आमी जून पर्यंत जे आसा न्ही ती सगळी घरां आमी कंप्लीट केली. लोकसभेचे स्पिकर तांकां आपोवन ते चावी आमी दिल्यो. आज म्हाका दिसता की आमी तेन्नाच म्हणजे आमी 100 घरां आमकां घेवपाक जाय. म्हाका दिसता अशा तरेचे की आमी परत एकदां पेडणे पासून जर काणकोण पर्यंत जे अशे 20% लोक जर आमी सोदपाक शकले जे समाजाच्या विकासाच्या प्रक्रियेक हात घेणारे लोक, जे एखादो आर्थीक सदन आसा जो एखाद्या खंयचें काम करपाक शकता, एखादो चिरेवाल आसता तो चिरे दिवपाची दानत तागेलें आसत जाय, अशा लोक जर आमी आयडेंटिफाय करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक तालुक्यांक समेत एक 20-25 घरां जर आमी वर्साक कंप्लीट करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता फुडल्या 10 वर्सां भितर पूण जांकां सरकारी योजना पावपाक शकना जाल्यार आमी हें सगळें करता. त्यामुळे हो एक विचार जो आसा न्ही तो सबंद काणकोण पुरतोच मर्यादीत रावन आसतना म्हणजे एक धारपोंडा एक घर पडलेलें पावसान आमी अशें जाता आसतना आमचे तुमचे कार्यकर्ते आयले सर तूं घर पळोवपाक येतलो आमी हांव येता हांव गेलो म्हणजे त्या दिसा म्हाका सादारणशे 10 म्हणजे 50 कार्यकर्ते हांव चिरो दिता, हांव सिमेंट दिता, हांव रेंव दिता अशें म्हणून ते करायले. आमी अजून सुरवात करूं ना पूण आतां लोकोत्सवाच्या गडबडी भितर आमी जानेवारींतल्यान सुरवात केली आनी तेय करता. त्यामुळे अशें म्हणजे आमी उबी रावल्या फुडें की हांवें म्हज्याय पक्षान ती काळजी पडना अशें जर जावंक शकता जाय गांवांत पडलें आसा तें कशें करपाचें तूं सांग अशें म्हजे कडेन आशिल्लें जें एक वैचारीक हांगपाक मोटिवेट करपाक म्हणजे केवळ म्हणजे हांगच्यान पयशे व्हरून थंय करपाचें गरज ना म्हणजे थंय उबी जातली. पूण म्हाका दिसता की सादारण आज गोंयचे बाबतींत आमी विचार करता आसतना फुडल्या 10 वर्सां तरी अशा तरेचो मनीस आसपाक जायना अशें म्हजें सुद्दां आसपाक जाय आनी ताका आमी मदत करपाक जाय आनी तें रिविजन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आज तुमकां एक उलो मागया. आज आमी हें सगळें करुया अशें तुमकां सांगपा खातीर म्हणून तुमकां म्हाका दुसरो तेन्ना म्हाका तो मुद्दो म्हणटा तो आज लोकोत्सवाचें निमंत्रण दिवपा खातीर खूब बऱ्यान सुरवात केला की आज म्हाका आमी सुरवातेक आमी इल्लोसोच विचार सुरवात केल्लो की विचार करता आसतना म्हणलें आमी की गोंयच्या ग्रामीण संस्कृतीचें संवर्धन रक्षण करप तोच विशय. आज 22 वर्सांनी ताचो व्याप जावन वाडलो आनी तातूंत रक्षण करप हें आमकां अदीक फुडें व्हरपाक जाय. आनी त्याच कोणांतल्यान एक मनसाक म्हणटात की ज्या मनशान संस्कृतीची कास सोडली, ज्या राज्यान सोडली, देशान सोडली जर जायत न्ही ताचो रास शेवटचो अंत जो आसा तो आसा तो आज ना फाल्यां. जर आमी संस्कृतीचे धागेदोरे जर आमी अशें राष्ट्र पकडून दवरपाक जर शकले जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता म्हजे सकट त्या गांवचें आनी त्या राज्याचें आनी देशाचें हीत आसा हें आमकां आज लक्षांत घातलें आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज गोंयच्या बाबतींत विचार करता आसतना आज आमी शिक्षक जे लोक आमी भायर वता पळय जाणा अशे लोक आमी गोंय भायर किंवा देशाच्या भायर वता ते वता आसतना आमकां एक लक्षांत येता की आपलो मित्र आसत जर जायत म्हणजे आमी जर सांगली मिरज महाराष्ट्रांत आमी शिकपाक गेले आसत जाय त्या भाशेर जे लोक आमकां मेळटाले जे आमचे मित्र म्हणून सगळ्यांत पयलीं विचारताले गोवा की फेनिकी बॉर्डर आय गेल ताजे मनांत कितें आसा की गोंयांत जे अमृत जें आसा तें अमृत आमकांय दियात. गोंयचे सगळे लोक तें अमृत घेता म्हणजे आमकांय तें अमृत दियात अशें जालां. दुसरे वाट्यान कितेंय डेवलप जायत न्ही जाल्यार ते ड्रग्स मागीर ते ट्युरिजम ते बाकीचे आंबट शौकीन लोक बाकी सगळे जे लोक आसा न्ही मागीर क्रायम जे आज जे गोंयांत क्रायम जाता त्यो 99% जे आसा न्ही ते भायर लोक
पयलीं आमी जे पेपर वाचतात ते गोंयकार तीच. हांव जेन्ना पयलीं जेन्ना हांव असो 4 कंट्रीज जेन्ना फिरपाक गेलो, हांव घाना मागीर तुगेले इजिप्त आनी बाकी सगळे सावथ आफ्रिका गेलो. सेक्युरिटीच्या स्कुलांतल्यान अशें एक व्हायब्रेशन दिसता पडटालें. म्हणजे जे काळोख जालो 3-4 वटांनी तुमकां म्हणटा VIP आनी भितर तुमकां वचपाक तुमकां एंट्री ना. आमकां दिसता म्हजो जो म्हणजे खोतीगांवचो लास्ट गांव जर गांव खोतीगांव आसा तर जायत न्ही, त्या खोतीगांवाचो कुस्कें गांव आसा तर त्या गांवांत जर जगांतलो खंयचोय ट्युरिस्ट जर गेलो तर जायत तो 100% सुरक्षीत येता. ताका ताज्या खंयच पूण तो अशें आस नाका. म्हणजे एक गांव न्ही, हांव सबंद काणकोणच्या अशा प्रत्येक गांवांनी घातली. एक मनीस ताका नागेंतलो फटेंतलो बाकी सगळे ताजे अशें एक इतले प्रोटेक्शन जे आसा न्ही मनशां आमच्या जर गोंयकारांनी आसत जाल्यार की आतां ही गिरेस्तकाय जी आसा न्ही इतली मोठेपण जे आसा आमी केन्ना सांगतले. आमी सांगतले भारत लक्ष घेता आनी इतली अशी गिरेस्तकाय जी आसा. आनी त्या मुळेच आमी विचार करताले की ह्या फेस्टिवलाच्या माध्यमांतल्यान आसा की आमची गोंयच्या समजा एखादो जर भायलो मनीस आयलो जर जायत जाल्यार तो सर आमकां विचारलो गोवा मेर येता काय विचारता. म्हणजे गोवा मेर येता म्हणजे की ताका बागा कलंगूट हे 2-4 बीच आसा न्ही आनी अप टू पणजे म्हणजे कॅसिनो बाकीचे आसता ओल्ड गोवा ताज्या पलीकडे आनी गोंय ना. म्हणजे काणकोण आमचे सांगें अशें म्हणटा ते केन्ना पूण ह्याच पण आमी विचार करता की अशें ट्युरिस्टांच्या मनांत हिंदू लोक येता एक नेगेटीव एटिट्यूड जे आसा घेवन जे वता आनी ते परत ते लोकांक ते व्हायब्रेशन सांगत आसता. आनी शेवटी बरेच लोक येता अशें ना आंबट शेवटी बाकी सगळे येतो आस्वाद घेवपाक लोक येता. म्हणजे बरे लोक आमी जगभरांतले देशभरांतले लोक आसा म्हणजे गोंयची जी मूळ संस्कृती आसा जे आज आतां हांवें सांगलें तुमकां आसा न्ही त्या गांवांतल्या मनशाची गिरेस्तकाय जी आसा ही आमी केन्ना सांगतले. म्हणजे आमी आदर्श संघाच्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान असो एक आमी प्रयत्न सुरू केला की गोंय तें गोंय हें अशें आमी जो जे फेस्टिवल करता दिसा आमी सादारणशे 2 लाख लोक येतात दर वर्साक. 2 लाख लोक येतात न्ही आमच्या फेस्टिवलाच्या भितर आसा न्ही एक सिंगल मनीस नासता. म्हणजे कोणाक हिंमत ना म्हणजे खंयचे आसता तुमच्या विकृत भावनेंतल्यान तें कितें तरी हें करपाची ही ताकद ना. म्हणजे येदे व्हायब्रेशन जें आसता आतां इतली सुरक्षा आमी जें आसता इतले लोक येवन वता केन्ना आज पर्यंत जे आसा न्ही खंय तरी आस लागल्या नासता. म्हणजे हें गिरेस्तपण जें आसा न्ही आमी सांगपाची गरज आसा. त्यामुळे गोंयच्या आज म्हाका दिसता जेवणाच्या बाबतींत जर आसा न्ही की त्या फेस्टिवलाक येणारे लोक आसा न्ही पणजी मडगांवचे आसा डबे भरपूर डबे रिकामे डबे म्हणजे ती टेस्ट जी आसा न्ही गांवांतली म्हणजे ज्यो भाकरेच्यो प्रकार जे आसा ते आमकां सगळ्यांक खबर आसा की विविध प्रकारच्यो भाकरी आसा न्ही विदावट ऑयल जे आसा न्ही करपाची ताकद जी आसा न्ही आमचे ग्रामीण कुजिना भितर आसा आज ताचो आस्वाद घेवपाक लोक येतले ताजें मोठेपण आमी केन्ना सांगतले. अनेक गजाली विचार करता आसतना आज मेडिसिना बाबतींत म्हणजे भगदळी आसताली म्हाका 100 वर्सां पयलें डॉक्टर बी चड नासताले पण त्या गांवाचे परंपरागत ते नॉलेज आशिल्लें तें नॉलेजाक आशिल्लो एखादो लोक आसा आनी ताचेर मात करपाची ताकद त्या मेडिसिना मदीं आनी त्या मनशांक जो वखद दितालो ताकाय तिची एक आत्मीयता आसताली. आमी सकाळी गेल्या 2-3 वर्सां लक्षांत केलां आमकां की अशा वखदांनी आपले स्वताच्यो घरांत जे आसा न्ही ते अशें सारके संबंद निसर्गरूपी भाग आसा न्ही ती अशें तरेन आमी खंय तरी एक वेगळ्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी डेवलप करचें पडटलें आनी तें फोकस करचें पडटलें जेणे करून देशभरांतले जगभरांतले लोक आसा पळोवपाक जाय ते पयलीं शिवाय गोंय भोंवडी जाल्लीची ती पुराय जावप ना. त्याच खंय विचार करपाक जाय म्हणून आमी आदर्श संघाच्या परमनंट आज 22 वर्सां जातात हाज्या फुडें आमी तें 365 डेज जे आमी पळय आमी अनेक स्कुलांक सांगलां म्हणजे कॅम्पिंग सायट जे आसा जाय ती म्हणजे सगळ्या प्रकारचो म्हणजे बर्ड वॉचिंग जाता बेंगल स्पाट जाता अशें सगळ्या प्रकारचे खूब चॅलेंजींग काम आसा आनी तें जर चॅलेंजींग कामाक जर तुमी सगळ्यांनी म्हणजे येस आमी करुया अशें जाता जाय जाल्यार म्हाका दिसता एक जर असो पॉयंट म्हणजे काणकोण म्हाल जर आमी इतल्या वर्सांनी जर आमी निर्माण केला तो जर फुडें वेवस्थीत जर लोकां समोर आमी दवरूंक शकता
आनी तशा तरेचे वेगवेगळ्या भागांत रावन करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता की गोंयची संदर्भांतली प्रतिमा आसा आमी दवरूंक शकता ती बदलपाची आवश्यकता आसा. त्यामुळे म्हणजे आमी जे आज कितलीं वर्सां करता पळय ताका तुमचो आमकां सपोर्ट जाय ताका पूर्ण पॉलिश करता जाय की येस अशा तरेचे एक्झाम्पल सेट करपाचो. त्यामुळे तुम्ही पेडणेकर आयले, तुम्ही सह पर्देशकार आयले, तुम्ही बिजोलकार आयले आणि बिजोलचे म्हणजे म्हजे एक हें आसा अपेक्षा आसा म्हणजे प्रत्येक म्हालांतलो असो सभ्य जो मनीस आसता न्ही ताजें आउटपूट म्हणजे अशे बरे लोक जर एकठांय आयले न्ही अजून 20% म्हणलेलो आसा ते 20% लोक जर एकठांय आयले जाल्यार कठीण कांय ना. म्हणजे तो जर 20% लोक जर अशे आमी 30% करपाक शकले जाल्यार म्हाका गोंयांत एक वेगळ्या प्रकारचे मेडिकल करपाची गरज आसा. आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान तुम्ही आमी आमदार म्हणून काम करताच त्यामुळे तुम्ही प्रत्येक हांगाचे तुम्ही जितल्याच दिसांनी ह्या माध्यमांतल्यान आमी एक सामाजीक अशें वेगळे सरकार करतलो आनी सगळ्याच सरकाराचेर डिपेंड रावन चलना. एक सरकाराची एक मर्यादा आसा ताच्या पलीकडे वचून जर आमी एज एक मनीस म्हणून आसा आनी फाटली गजाल जर सिलिबाय करपाक शकता जाय फाटली समज आमी पोर्तुगीज गोंयांगेर जर जायत हांगा सरकार नांवाची चीजच नासता. सरकार नांवाची चीज नासतना जर सगळ्या प्रकारचे गांवचे एडमिनिस्ट्रेशन चलोवपाची ताकद जर त्या वेळाचेर सगळ्या लोकांक आशिल्ली जाय तर ती परतपाक आमी ताचेच वंशज आज आमी सगळ्या गजाली सरकारचे इम्पॅक्ट घे ह्यो सगळ्यो गजाली करपा खातीर गोंय हे वेगळ्या दिशेन वचपा खातीर आमचें एज ए नागरीक म्हणजे आसा एज ए सुशिक्षीत मनीस म्हणजे आसा आमचें कंट्रिब्युशन कितें असो एक प्रश्न करपाक जाय. त्याच म्हणजे दोन विशय संदर्भांत उलो मारपा खातीर म्हणजे फुडें व्हरया अशें म्हणून सांगपा खातीर मुद्दम गावतले जाता. त्यामुळे सगळे मोठ्या संख्येन तुमी आयले त्यामुळे तुमचे आभार व्यक्त करता. निश्चितपणे तुमी लोकोत्सव कितें प्रकार आसा आनी श्रमदान प्रकार कितें आसा अशें जर झेडपी आनी बाकी सगळे जर हेचे आसा येवन पळोवन गेल्ले आसा तुमकांय कितें दिसलें जाय न्ही एक जर तुमी पिकनीक म्हूण येयात तुमची सगळी रावपाची येवपाची वेवस्थाय आमी करतात. जर तुमकां लोकोत्सवाक जर आमी 3 दिसांचे म्हणजे सबंद मजा म्हाका कशें आसा काणकोणच्या हॉटेलांत ती शेक पोंदर बाकी सगळे आसा न्ही ते सगळे 2-3 दीस आसा न्ही लोकोत्सवा खातीर मोफत सगळ्यांनी आमचो धंदो जायन चलता. पण आमच्या काणकोणांत भायल्या भागांतले लोक पेडणेचे बाकी सगळे लोक करपाक जाय तांकां रावपाची वेवस्था तांकां जेवणाची वेवस्था अशे सगळे लोक करपा खातीर तुमकां वाट पडटा. त्यामुळे तुमी खंयच्याय शेतांत गेल्यार हांव लोकोत्सवाक आयला सांगूंक जाय जाल्यार तुमचे कोण पयशे घेवचे ना तुमगे खावपाचे पयशे कोण घेवचे ना आनी रावपाचे कोण पयशे कितें गॅरंटी हांव अशा मानसिकतेक कामगार आयले आसा हे सगळे हांव जे सांगता हांव एकटें न्ही ताका खूब संघर्ष आसा त्यामुळे लोकांनी एक्सेप्ट केले आसा. त्यामुळे हे सगळे मुदत आसा काणकोण लोकोत्सव येवचे श्रमदान हो कन्सेप्ट करचो आनी तो कन्सेप्ट आसा किमान एका पंचायतीक 2 खर्च तरी आमी करूं शकता काय वर्साक किंवा 2 वर्सांक एक 2 घरां तो सगळ्यांचो लास्ट निराश ताका आमी करपाक जाय. त्यामुळे 50% जबाबदारी सांगूंक जाय आख्या गोंय काय करूया म्हणजे म्हणून त्यामुळे गोंयच्या विकासाच्या खातीर आमी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचें आनी आमी इलेक्टेड लोक आसा म्हणजे तुमकां अपील करपा खातीर हे लोकोत्सव दिवपाक डिसेंबराच्या 6 तारखेच्यान सुरू पूण 8, 9, 10 तातूंत मातशे थोडेशे मेजर एक्टिविटी आसा. त्यामुळे देशभरांतले लोक येतात साधारण फाटल्या वर्साक आमी 15 राज्यांचे लोक येतले ह्या वर्साक 20 राज्यांचे लोक त्याच बरोबर बाकीचे VIPs आसा जे डेलिगेट्स आसा एकदम 2-3 दीस रावपाक येता लोक येता मुजरत तुमी सगळ्यांनी येवचें आनी तुमचे बरोबरचे जे लोक आसा पंच आसतले तुमचे फॅमिली आसतले तुमची फॅमिली आसतली तुमी मुजरत घेवन येवचें. सगळ्या प्रकारची वेवस्था तुमी येता म्हणून सांगलें आसा जाल्यार की सगळ्या प्रकारची वेवस्था आमी काणकोणकार तुमची सेवा करपा खातीर आमी रावतात. तुमकां अपुणे सरान दिल्ले आसा मुजरत येवचे काणकोणाक लोकोत्सव पळोवपाक आनी त्याच बरोबर श्रमदानाचे जी घरां बांदतात तेचे बी तुमी येवन मुद्दम तुमच्या नदरेन पळोवचे. उलयतना सरा कडच्यान एक रानभाजी म्हणटा सरान केल्ल्या सप्टेंबराक एक व्हडलो फेस्टिवल केल्लो
रानांतल्यो सगळे तरेच्यो भाजयो ज्यो काणकोणाक मेळटात, गांवगिऱ्या वाठारांनी मेळटात, त्यो रानभाजी फेस्टिवल सरान केल्लो आणि त्या रानभाजी फेस्टिवलाक एक जवळ 60-70 तरेच्यो भाजयो जे थंय तयार करून गांवच्या लोकांनी दवरल्यो आणि ताका इतलो उदंड प्रतिसाद मेळ्ळो. लोकांनी त्यो भाजयो भरभरून खाल्यो. दुसरे दीस वृत्तपत्राचेर रकाने भरले की ही भाजी आणि मेळटा काय कितें आजून पसून, आणि ह्या भाजयेचो फेस्टिवल आमी काणकोणाक केल्लो. अशाच तरेच्यो भाजयो खावपा जाय, अशाच तरेचें जेवण जेवपा जाय, अशाच तरेचे वखदडी पळोवपा जाय, अशाच तरेची लोकपरंपरा पळोवपा जाय, धालो पळोवपा जाय, मांडो पळोवपा जाय, फुगडी पळोवपा जाय. जे तुमकां पळोवपा जाय, जे पळोवपाक इच्छा आसा, तुमच्या भुरग्यांक दाखोवपा जाय जाल्यार तुमी मुजरत लोकोत्सवा येवचे आणि हेजो आस्वाद घेवचो. ह्या वेळाचेर आमचे मध्ये दोतोर शेट्टी आसात. तांकां फुलांचो दिवन पयले उपकार करता आणि मागता दोतोरा कडेन ह्या वेळाचेर आपले मनोगत व्यक्त करपाक. व्यासपीठार असलेले गोंय राज्याचे सभापती रमेश कवडकर सर, उपस्थित सगळे व्यासपीठार असलेले मान्यवर, उपस्थितांत असलेले सगळे पंच, सरपंच, डेप्युटी सरपंच, सरांचे आता खुबश्यो गोष्टी तुमकां सांगपाचे. गांवपण म्हणटात न्ही, थोडी म्हाका उतरां म्हणजे ते सांगतना हांव आयकतालो. हांव तसो गांवांत शिकलेलो आसा, म्हणजे पयलीं म्हजी 14 वर्सां पर्यंत गांवांतूच गेल्या. मागीर हांव 9वे-10वेक हांव पणजे शिकपाक आयला. गांव म्हणजे म्हजो मेणकुऱ्या. आणि सर सांगतात तशें तेन्ना त्या गांवांत कोणीय जर एक बरो ऑफिसर जालो, दोतोर जालो, तसो म्हणजे सांगपाची गोष्ट म्हज्या पंचक्रोशीन हांव पयलो डॉक्टर तेन्ना MBBS जावपाक. तेन्ना डॉक्टर आमचे नाशिल्ले, सो तेन्ना ते लोकांक खूब दिसताले. सगळे लोक GMC तेन्ना येताले. ते विचारप कितें आसलें, आमचो मेणकुरचो दोतोर खंय काय म्हणून विचार, म्हणजे आमचो. सर सांगतात आपलेपणां आशिल्ली. सर सांगतात गांवाची ही सगळी खरी रूच जाला. आज आमकां शेजाऱ्या पाजाऱ्या कितें काय फरक पडना. आमी सकाळी आमच्या टायमार उठता, गाडी घेता, कामाक वता, येता, शेजाऱ्याकडे सूख आसा, दूख आसा हें पडना. पण एक गांवाची गिरेस्तकाय जर दवरतले जाल्यार सगळें करूं जाय. आणि आमी अशेंच जर सोडीत गेले जाल्यार एक असो टायम येतलो आमी कितें केलें काय म्हणून येतले. कालूच हांव एक बूक वाचतालो. एक नर्स असली आणि ती नर्सीचें काम कितें आशिल्लें, तर जे जाणटे लोक, जिरेटीक लोक, जे जाणटे म्हणजे हे आता लोक आणि महिन्यात 2 महिन्यात वयर वयता, तांची फक्त काळजी घेवपाची. ताका आमचे फॉरेनान एक सिस्टम आसा, जिरॅट्रिक एज. आणि त्यांनी मागीर आपले बूक बरयले आणि त्या बुकान तिने 5 गोष्टी नमूद केले. तर सगळ्यांचो म्हणजे जो मनीस वयतलो 15 दिसांनी 2 महिन्यात, ती ताका प्रत्येक मनशाक विचारताली की तुका तुझ्या जिवनात दुःख कितें, अशें प्रत्येकाक विचारताले. प्रत्येकाचे डिफरंट असले, पण खुबशे गोष्टी कॉमन असले. 4-5 गोष्टी कॉमन असले. एक गोष्ट म्हणजे कशें, प्रत्येक मनशाक दिसताले आपूण व्हडलो जालो, खूब केलें, पण आपले भुरगेपण केन्ना केलें हें कळकच ना. ताका भुरगेपण अजूनय बरें दिसतालें. ही खंत असली आणि ती आपूण टिकोवंक शकूंक ना, ही एक व्हडली खंत असली. दुसरे बाकीचे खूप खंत असते. खूप खंत म्हणजे कशें असले, एक असली की आमकां खुबशे आमकां भावना एक्सप्रेस करी सारखे दिसता, आमी करिना ते आपल्या बरोबर. ही खंत अशी खूप असते. सो कमिंग टू द पॉयंट, आमकां गांवपण दवरुपाक जाय आणि हे गांवपण वचपाक तर आमीच सगळे कारणीभूत आसा. सर सांगता तशें आमी येतात, शहरान येतात आणि आमी एका शहरान खंयच्या तरी एका ट्रेंडान वतात. परत आमकां गांवांत वर्सान एकदा ती कुलदेवीक जात्रेक किंवा कोणाच्या फेस्ताक ते वचपाक सुद्धा आमी हे फाटी फुडें येता. आज वचू काय ना, आज मिटींग आसा, आज म्हाका जात्रेक येवपाक जावचें ना, इतले आमी बिझी रावतात. गांवांतलो कोणी जर भायर पडलो ते खबरी वचपाक, आता राजकारणी म्हणून आमकां वचचें पडटा, पण बाकी जाल्यार तशें आसूं जायना. वेदर यू आर अ राजकारणी काय ना, एक बरो ह्युमन बींग आसपाक जाय. आय वॉज व्हेरी लकी. म्हणजे सराचे जेन्ना ते श्रमदान कॉन्सर्ट जालो, खूप आवडलो. एक दीस आमी 4-5 आमदार गेले, आमी स्वता थंयसर काम केलें. आनी सरान तुमची अपेक्षा कितें, खुबशांक दिसतालें खंय गेले कितें डोनेशन, सर पण डोनेशन बी न्ही, आमी काम करूया. आनी त्या दिसा आमी काम केलें, थंय जेवले आनी आमी लेट आयले. पण तो कॉन्सर्ट इतलो बरो जालो, तो घेवन म्हाका दिसता पेडण्याच्या आमदारांनी एक घर सुरू केला, बांदपाक सुरू केला. आणि तातूंत कॉन्सेप्ट तर कितें, ते सगळ्यांनी आपलो श्रम घालपाचे. कोणी आपले कॉन्ट्रिब्युशन केलेंच. हे कित्याक करपाचें, त्या माणसाचें घर जालेंच,
पण त्याच्यापेक्षा आमकां एकीकडे हाडले आणि नव्या कॉन्सेप्टान नव्या आयडियेन गेले आसा. आमचे जर गांवपण किंवा एकामेकाची म्हणजे तातूंत एक कितें दाखयलें की हांव बऱ्या घरान रावता, तूं बऱ्या घरान रावता, ती बऱ्या घरान रावता, त्या मनशान कित्याक रावचें न्हू. तेणे ओके तुज्या कडेन परिस्थिती जाता, तूं बरो बांदता, तुजे सगळे बरे एसी सगळे आसा, पण ताका एक बेसीक नीड तरी जावं. पयलीं तसो कॉन्सेप्ट आसलो गांवांनी. सर म्हणटालो तो फाटल्या दारांतल्यान ती साखर दिता, हे गोश्टी हांवें सगळे पळयले, सो म्हाका ते नॉस्टॅल्जिक आयडियाज आसा. हे सगळे हांव पळयले. फाटल्या दारांतल्यान 2 नाल्ल दिता, तो दीस जाता, कांदो दिता, परत हाडून दिता. हे भुरगेपणान म्हणजे वे बॅक 40 वर्सां पयलीं हांव सगळे पळयले. तेन्ना प्रत्येक घरांत मागीलदार म्हाका दिसता एकाच्या घरात मागीलदार असतात, मागीलदारांच्या गोष्टी सगळे जाताले. सो त्यामुळे हे गांवपण जर आमी दवरले परत रिवायव करता. आणि एक सरान सांगले संस्कृती आपली रिटेन करा. जंय संस्कृती बी ना न्ही ते काय व्हडलो काय चलचो ना. संस्कृती म्हणजे कितें कल्चर. आता खूब कडेन वचून कल्चर पयलीं एक टायम प्रश्न आसले. आता आमच्या भुरग्यांनी केले. आमच्या गांवांनी बी कितें आसलें, जाणटे बिडी ओडटाले. सो पयलीं तो सांगतालो चुलीन वचून ती कोलती घेवन यो म्हणटाले. हांव तुका कितक्या जाणांक खबर आसा काय ना, सराक डेफिनेटली खबर आसतलें, असं काय ना. सो हे सगळे गांवांतले म्हाका म्हणजे जेन्ना सर उलयताले ते याद येताले. सो आमी वी कांट गो बॅक टू ह्या वेळाचेर सरान तुमकां एक लव टोकन